Sorvespora mugaria takadin vasuya aki pritum soklo sosar tacha adarasa untut sporbot kol dorje tarets kodun halya Sorvespora mugaria takadin vasuya बाबा भयणो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडटा आनी आयज किडदोले आनी आनवटे हे विभाग इमिसाची भेट समोर उमता तेन्ना किडदोले आनवटे रावतोल्या पासत मागुया जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलाकी आनी सोपून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख तशेंच आमची भयण वियोला गोमेस आयज आपल्याचो 21वो वाडदीस मनयता तिचेय पासत मागुया आनी तिचे पासत मागतना दोनूय देवाचें बरेंपण तिका आनी तिच्या कुटुंबाक मेळूं मागुया आयज हे मिसान वांटो घेतना गुडेक आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जायन म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतल्यां पासत मागुया हे कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडेन पडल्या जायतीं जाणां गुडेक ह्या भिरांत तांच्या काळजान रिगलोली आसा तांचे पासत मागुया आनी घरा लागीं वो मोबायलाचेर एमीस आयकता तांकांय मागुया तांकांय मतीन दवरुया आनी बरोबर ही मिसाची भेट खुशालकायेन समोर उबुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज नोवेनाचो 6वो दीस आयचो विशय आंकवार मारिया पेल्याच्या उस्क्यान बोलोली वस्तरी सायबीण माय आमकां आमच्या पेल्या सवें उस्क्यान बोलोली जावंक एक नमुनो ती आपूण देवाच्या पुताची आवय जावनूय जावची आसा हें जाणो आसतना पासून आपले मावशे भयणीक आदार दिवंक धांवली. काना गांवांत लग्नाच्या वसऱ्यांत उस्को दाखयलो विजमीत करूंक आपल्या पुताक उलो मारलो. आंकवार मारयेची आमी देख घेवया आनी तिचे भाशेन एकामेकाक वेळ दिवन आदाराक पावून एकामेकाक समजून उस्क्यान बोलोलीं मनशां जावंक मारयेचे विनवणेन आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत आमकां बापा लागीं मागुया. पूण जायते पावटी दुसऱ्यांच्या उस्क्यान जेवंक आमी फाटीं उरल्या देखो देवाचें आनी एकामेकाचें बोक्षणी मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutku, somia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, somia kaklutku, somia kaklutku. प्रार्थया.
जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सोपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासता आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, क्रिस्ताचे मुनयारी आनी देवाच्या गुटांचे कारबारी कशे मनशांनी आमकां लेखचे. कारबाऱ्या सोवे हो गूण गरजेचो. जोण एकलो कारबारी विस्वाशी आसूंक जाय. तुमी वो मनशाचे खंयचे न्याय सोबेन म्हजी नीत केली जाल्यार हांव कसलीच पर्वा करिना. म्हजी नीत हांवूच पर्यान करिना. म्हजें अंतस्कण नितळ आसा, पूण हाका लागून हांव निरपराधी म्हूण समजना. म्हजी नीत करपी एकलोच सोमी. म्हणटच आदी फुडें सोमी हे पर्यान कोणाचीच नीत तुमी करूं नये. तेन्ना काळोखांतले गूट तो उजवाडा हाडटलो आनी मनशाच्या मनांत लिपून आसलेल्यो येवजण्यो उगडाप्यो करतलो आनी तेन्ना देव जोण एकल्याक फावो ती शाबासकी दितलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आनीक एक पावट म्हणुया. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांतीन जियोंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाडट्या दिसा परी उदेतलें. तुजें प्रमाणीकपण दोनपारच्या वता वरी परजळटलें. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर. बऱ्या करण्याक लाग. सासणाक तोखता तसलें तुका तिकाण मेळटलें. कित्याक बरें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भोगत्यांक तो कदींच सांडचो ना. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. आकांताच्या वेळा तो तांचो आलाशिरो. सर्वेस्पर तांकां आदार दिता आनी सोडयता. आपणाक शेरोणां येतात म्हूण तो तांकां निवारता. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय.
सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोमया. फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी जेजूक म्हणलें, जुवांचे शीस तशें फारिसेव भोवून भोवून उपास आनी मागणी करता, पूण तुजे शीस खावून पिवन आसात तें कशें? आनी जेजून तांकां म्हणलें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसतना तुमच्यान ताका उपास कर लावं येता? न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचो दीस येतलो, मागीर तो दीस येतोच ते उपास करतले. अशी एक बोपार घालून ताणें तांकां सांगलें, कोणूच पोरन्या आंगोस्त्राचो कोपो मारून नव्या आंगोस्त्राचो कुडको पिंजून काडूना. तशें केल्यार नवें आंगोस्त पिंजलें तें पिंजलें, त्या भायर ताचो काडलेलो कुडकोय पोरन्या आंगोस्त्राक सोर जावचो ना. आनी कोणूय नवो सोरो पोरन्या बुल्लांनी भरिना. तशें केल्यार नवो सोरो बुल फोडून उडयतलो आनी सोरो ओतून वेतलो आनी बुल्लांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्लांनी भरूंक जाय. आनी पोरनो सोरो पिवन आयलोल्याक कोणाकूच नवो सोरो रोकडोच बरो लागना. पोरनो सोरो अदीक बरें अशें तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, सदां भाशेन एक अशीं जाता. समज हांवें तर म्हणलें, कोण एकल्या मनशा तुमगे गरज आहा गांवच्याच, आनी हे गांवच्या मनशा गरज आहा ते दोना हांवें तर तुमकां म्हणलें ताका मातशें आदार करे, जावं मागीर दुडवांचो, जावं मागीर वेडाचो, जावं मागीर कसलोय हेर दुसरो, कोतले ताका? हे दिसा विचार वय म्हणटली तो नाका, पूण हांवें कोण तो सांगिल्ला? केसो गरज ती सांगिल्ल्या? बाबू भयणानो, चुकोन देखून ते वय मोडो जाल्यार तोच जापाक रावतालो. कित्याक जायते फावटी हो प्रस्न येता, कोणा आदार करपाचो, खुंयचो तो, केसो आदार जाय ताका, हो आदार जायो ताका, हे जायते फावटी प्रस्न आमच्या मतीन घुस्पता. आनी आमच्या मतीन हे प्रस्न घुस्पता तेन्ना मागीर ह्या प्रस्नाकूच आमी घुस्पोनूच उरता आनी मागीर आदार दिवचो आसा तो फाटी उरता. एका गांवांत एका शेतकामत्याक पुरस्कार मेळ्ळो. आनी पुरस्कार मेळटना सेगीत 5व्या वर्साक ताका पुरस्कार मेळ्ळो. कित्याक? गंव ताचे सुबेज जाल्ले आनी बरी क्वॉलिटी गंव जाल्ले. जाताली ती वस्त ते गांवांत पावस उणें पडटालो. आतां चिंतूंक पडटालें, पावस उणें आसा तरी आसतना गंव रोयता आनी गंवाची इतली बरी क्वॉलिटी आसा. कोण एकलो सोदूंक भोंवूंक लागलो आनी ते सोदूंक भोंवूंक लागलो तेन्ना ताणें ताचो वाठार पळयलो. वाठार पळयलो तेन्ना वाठारांत कांय कांय वस्तू पळयल्यो आनी त्या मनशाक मेळ्ळो. आनी तो मनशाक मेळ्ळो तेन्ना तो मनीस झाडां लायतालो, रोंपे लायतालो. आनी तो मेळून गेल्ल्या मनशान ताका विचारलें, पिराय पळय तुजी, इतलो जाणटो जाला, रोयता तें तुका खावूंक तरी मेळटलें, हीं झाडां रोयता तीं? आनी तो मनीस हांसलो आनी म्हणूंक लागलो, हांगासर जे रूख लायल्या न्हू ते हांवें लावूंक ना, म्हज्या पुर्वजांनी लायलोले ते, आनी म्हज्या पुर्वजांनी लायलोले देखून हांव तीं फळां खाता. आयज हांव तर लायतां जाल्यार म्हजीं भुरगीं, म्हजीं नातरां पोंतरां तीं खातलीं तांच्या पासत. दुसऱ्या वदान ताणें विचारलें, हांवें पळयलां तुज्या शेताच्या आहा थंय तूं गंव रोयता, थंय तुवें जाय ती तोडी मारून दवरल्या. ह्या वदान तो व्हांव आसा तो तुवें बांद कशें घालून दवरल्या, कित्याक घालून दवरल्या ते? आनी तेन्ना त्या मनशान म्हणलें, सगल्यांक ताचो फायदो जावं
ताणें म्हणलें तोडी मारल्यार तुजी स्वात गेली, वाड आडावन दवरल्यार मेहनत तुजी गेली, फायदो कसो? आनी तेन्ना ताणें अशें सांगलें, आमकां थोडो पावस पडटा, थोडो पावस पडटा तेन्ना हांवें तोडी धाकटी तोडी मारल्या, थंय हांव उदक दवरतां आनी तेंच उदक ना पावस ना तेन्ना हांव म्हज्या घोवांक घालतां. हो व्हाड आसा थंयसर हांवें धाकटे बांद घातल्या आनी आडायला, कित्याक तें उदक जें धांवन नदीन वेतलें आनी नदीनसान दर्यान पावतलें, ताचो कसलोच उपयोग ना. मागीर दर्यान पावल्या उपरांत, दर्यान पावच्या आदीं तें जमणीन भितर वचूंक जाय देखून हांव आडांबे घालतां तें, कित्याक थंय उदक रावता आनी जमणीन वेता. जमणीन गेल्या म्हणटच हेंच जमणीचें उदक जें आमी गोवान घालता तें आमकां उपकाराक पडटा, कित्याक आमकां पावस उणो. तितलेंच न्हू, हांव भाजी पालोय रोयतां. आनी ताणें दुसरी वस्त विचारली, सेगीत 5 वर्सां तुजोच घोव कसो बरो जालो? जमीन सगल्यांची एक, उदक सगल्यांक तेंच, सारें सगल्यांक तेंच, जाल्यार तुजेच जमणीनसान बरें अन्न कशें भायर सरलें? आनी तेन्ना ताणें अशें म्हणलें, पळय हांव म्हजेंच चिंतिना, म्हजो बरो घोव आसा तो बियाक दवरलेलो तो हांव सगल्यांक दितां, म्हज्या सायडीन आसा तांकांय दितां, आनी सायडीन आसा तांकांय दिता तेन्ना पॉलिनेशन जाता. आनी पॉलिनेशन जाता तेन्ना ते बरे घोव आसा ते सायडीन म्हज्या बाबा भयणान रोयलोले ते म्हजे घोवांक आदार करता. म्हज्या घोवांक आदार करता तेन्ना म्हाका बरी पीक जाता, पूण म्हाकाच बरी पीक जाल्या म्हणून हांव थंयसर सोडिना, हांव घोव बरे आसा ते तांकांय दिता, कित्याक तांकांय कितेंय मेळूं. पूण तांकां दिलोलें देखून बरे घोव म्हज्या शेतान उत्पन्न जाता पॉलिनेशनाक लागून. पॉलिनेशन म्हणजे जी बी आसा ती वाऱ्यार धांवता आनी मेळून मागीर घोव तयार जाता. आनी वस्तू तर करूंक तर तो लागलो तेन्ना ताणें म्हणलें, तुजो सिक्रेट कळ्ळो, तुज्या पासत जियेना, दुसऱ्याच्या पासत जियो. ह्याच खातीर तुका धर्तरेनूय आदार दिला आनी देवानी बेसांव घातला. बाबू भयणानो, जायते पावट म्हणटाय आनी आमी देखून म्हणला, हांवें म्हणला तुमी म्हणा आसतले, म्हणा काय म्हणना, आपूण आपणाक व्हेरी गूड, देव समेजता. आतां देव समेस्तांक तर जालो जाल्यार हांव म्हज्या बाबा भयणाक आदार दिवंक रेडी ना. पूण मारिया आमकां आमच्या बाबा भयणाच्या हुस्क्यान जिवंक आदार करतली. काना गांवांत जाणाच, मागीर म्हणटले ह्या दिसान सदां काना गांवांनू येयलो मो. बोडव्यान सांगलें, तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ पोरसूर जाल्या. जाण आसली जाणटे पिरायेर आपल्याचो आदार तिका दिवंक जाय म्हणून. ह्या खातीर बोडव्यानूय म्हणूंक ना तूं वच आनी तिका आदार कर म्हणून. आपूण जावन गेली आनी एलिझाबेथीची मोगान सेवा केली. आनी एलिझाबेथीची मोगान सेवा केली तेन्ना एलिझाबेथ उद्गारली, म्हज्या सुमयाची आवय म्हजे सरशी येवंक म्हाका कसलें भाग फाव. मारयेन सेवा दिली, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जियेली आनी दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जिवंक ती म्हाकाय आपयता. दुसऱ्याच्या सेवे चाकरेन जिवंक आपयताना आमकां पयलें वाचप आदार करता. पयलें वाचप आदार करतना फुडारपणान आसा तेन्ना कितें म्हणलें कितें केलें तें जेजू क्रिस्ताचे सवेन जावचें. आनी जेजू क्रिस्तान तर जातलो जाल्यार आमच्या बाबा भयणाची मोगान चाकरी करची आसा. आनी बाबा भयणाची मोगान चाकरी करची आसा तेन्ना हांव पयलो जावंक जाय. जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी करता ना न्हू, आमी पावता दुसऱ्यांक आदार करता, पूण दुसऱ्यांक पावता दुसऱ्यांक आदार करता तेन्ना म्हाका कोण बरो लागता, म्हाका कोण सलाम करतलो, म्हजें नांव कोण सगळ्यांक सांगतलो तसल्यांक मागीर आमी आदार करता. एकादान मजुरी घेतली आनी दुसऱ्या वदान मजुरी थंयसरूच कोबार जाली. कित्याक म्हजें नांव हांवें पळोवंक घेतलें, म्हजें बरेंपण हांवें पळोवन घेतलें. जो तर हांव तर वावरलो आनी म्हज्या पेल्या पासत तर हांवें बरेंपण तर दिलें, म्हज्या पेल्या पासत तर हांव तर वावुरलो, जंय म्हाका घडयेक शाबासकी मेळना जाय, जंय म्हाका कोणीय वाखाण ना जाय,
उगडे कोणाक खबर देखून ना जायना हांवें आदार केला म्हूण. तुय आनी तसले वेळार देव आमकां आदार करता. आनी देव आदार करप म्हणजे आमकां आपले कुरपेन भरता. आपले कुरपेन भरून पेल्याच्या बरेपणा पासत वावरूंक आमकां आपयता. पेल्याचे गरजो ओडकून घेवंक आनी तांकां आदार करूंक आमकां शिकयता. आमकां तर बरेपणाक तर आदाराक शिकयता जाल्यार शिववर्तमानूय आमकां आदार करतलें. आनी शिववर्तमान आदार करतलें तेन्ना थंय आमकां एक वपारीची गजाल मेळटा. पोन्न्या आगोस्त्राक नवो कोपो मारिना. नवो सोरो पोन्न्या बुल्लांनी बरिना. हांव जायते फावटी ती पोन्न्या बुल्लांची खबर करता ती जनावराच्या कातीची. आनी जनावराच्या कातीची जाल्ल्यान आमी जाणा फर्मेंटेशन जाता. फर्मेंटेशन जाता तेन्ना बुल ती मातसो वाडोंक जाय. जो तर पोरणी जाली वाडोना फुट्टा. आनी ह्या खातीर म्हणलेलें आसा बुल्लूय फुट्टली सोरोय बी बाळ जालो. जो तो देवाचें बरेंपण तर म्हाका तर जाय. जायते फावटी आमी करता ती वस्त. आयज देखून आमी केल्या. मिसान वांटो घेतना कांय गरजो आहा त्यो मागल्या वाड्या पासत आमचे भयणी पासत. आनी बरोसभर हांवें म्हणलां आमकां माग म्हणलां तांकांय तांचे पासत मागात. पिडेक लागून आसा तांचे पासत मागात. कित्याक आमी दुसऱ्याच्या हुस्क्यान आनी दुसऱ्याच्या बरेपणान तर जियेता तेन्ना आमकांय तें बरेपण मेळटा. पूण म्हाका हें बरेपण फावो जातलें जाल्यार म्हणलेलें आसा तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कोडूंक दिनाका. आनी अशें तर ह्या स्वभावान तर आमी तर जियेलीं. आमचो गुप्ती वावर तर आमी केलो बरेपणाचो जाल्यार फायदो आमकां जणेकल्या. कित्याक देव म्हज्याय रिणान रावना ना म्हणून तुज्याय रिणान रावना. आमी जें कितें बरेपण करता तें आमकां देव दोबरादान फारीक करता. पूण जायते फावटी म्हणटा देवा हांवें जायते बरें केलें दुसऱ्या म्हाका कितें मेळ्ळां आतां. देव सांगून दिना. आनी देव सांगून दिना तेन्ना तुकाय गुडेक केन्ना गरज पडटा तेन्ना देव दिता. बाबू बिडानो म्हजीच एक फावटी गजाल सांगता. हांव म्हजी बायक घेवन गेल्लो आनी वाटेर बोंद पडली. बोंद पडली तेन्ना स्टँडार काडून किक मारीत आहा. पेट्रोल सगळी आहली. 15 मिनटां तरी माता कांयच जायना. उपरांत सरकार दोड जाल्यार म्हणे देवा हें कितें 5 मिनटान मिटींग स्टार्ट जावपा आहा आनी हांवें सांगिलां सगळ्या टायमार या. हांवूय लेट वचय अर्दे वाटेर फारोन आहा. इतलें म्हणून पोतून किक मारूं लागलो. आतां म्हणटली बायक स्टार्ट जालो म्हणून जालो ना. पोतून देवा म्हणलें लेट तो सदां लेट म्हूण. हें म्हणटना कोण एकलो येयलो आनी म्हणलो फादर कितें जालें. वयता आसतना चेड्यान सांगिल्लो म्हाका वचय तूं येता आहा मग थिंगा उबो. कितें जालें फादर हिंग कित्याक उबो आहा. हांव कितें सांगो बाबा किक मारलो म्हळें तो हें चालू जायना. फादर मातशें राव हांव माता म्हणून लागलो आनी तेणें 2-3 किक मातना स्टार्ट जाली. बाबा देव बरें कर रे म्हळें मिटींग आहा धांवलो. ताका देव बरें करून सारकें देखून म्हणून पावना. हिंगा टायमार मिटींगे पावलो. बाबा भयणानो कित्याक देव पावलो काय त्या मनशा वेल्यान. हांव म्हणना हांव बरें केलो मग देवान पावलो मग. हांव म्हणना कित्याक हांव बरो मग देव म्हाका पावलो मग. पूण देव आपल्याची येवजण आनी आपल्याची मांडणी आपल्या सोबेन दवरता. आनी आपल्या सोबेन दवरता तेन्ना जो तूं दुसऱ्या सोबेन उदार जाता तितलोच देव तुजे सोबेन उदार जाता. जितलो तूं दुसऱ्याच्या गरजांक पावता तितलोय देव तुज्या गरजांक पावता. जितलो तूं दुसऱ्यांक तुजें म्हणून आपणायता तेन्ना देवूय तुका तुजो म्हणून आपणायता. आनी आमचो स्वभाव तसोच. आमी बरें करतल्यांक बरें करूंक सोदता. आमी आमच्या इश्ट मित्रांक आमी बरेंपण दिता. हीच वस्त वडकून आसलेल्या सोबेनूय पावयली जाल्यार तेय आमचे इश्ट मित्र जावचे ना काय. तांकांय देवाचें बरेंपण अनुभवूंक मेळचें ना काय. आनी तांकां मेळलेलें बरेंपण देव म्हाका म्हज्या रिणान रावतलो काय. उबी रावया. आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारीच्या जिवितांतले शेगून आपणावून आपली पोरची सोबें सदांच दोयाल आनी हुस्क्यान भरलेली जावं
पवित्र आत्म्यांचे बळ आनी कृपा तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ओनितीक दुर्बळकायेक वेगळोजराक आनी हेर वायटाक आपले दोळे उगडून ते नोपयत करूंक भार घेवन आनी आपले पोजीची मोगान सेवा करूंक तांचो मुखेल हुस्को जावंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. समाजान आयज जायतीं जाणां जिवितान ओदृश्ट येवन पिडेक सांपडोन दुर्बळकायेक लागून व दुसरे कसले प्रश्नांक लागून आपले जिवितान सांडल्यांत. तर असल्या भावा भयणां सोवें आमी किरीत मोग आनी हुस्को दाखोवंक तांचे गरजांक आदाराक पावोवंक आमकां आयतीं कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडेन बोली पडलेल्यांक वेगूनच पेकोवणी फावो जावंक आनी हे पिडेन वैजकी वखद मेळूंक जाणारांक पवित्र आत्म्याचें शाणेपण दिमून बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. बापा मोगडा, तुझें बरेपण आमी अनुभवता. आमच्या बाबाक न्हयच फकत दुडवांनी आर्थीक आदार दिवन, पूण तांकां वेळ दिवन तांचे सवेन बरेपण आसा तें पळोवन तांकां वयर काडून आमकां आयतीं कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. परमेश्वराक वरदाना, सोमेस्तारी बेटोची. परमेश्वराक वरदाना, सोमेस्तारी बेटोची. Dupaco sobormo, dumdumico te sorga, Tyc spuriam ci dana, Ishvara tuše muka, Vedičeno dortuči, Duingal mogar bapa, Buktici amci vopni, Madurge aicia disa. मोच्या बाबो भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपोत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें सावण मागार. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर दिवं आनी तुज्या जिवितान पवित्र सुपर्णायन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काड साबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपद वेदारान सासनांचे देवा सोर्फ कड्यान सोरताय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलय. ताचे उद्देशीं देवदूतान सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा
तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 tolbaraco surves potu, sorgani sosan, volia tuja vojvowa. O sorgi tu kau sorgi soy soy sorves por atrinavi eta taka soy soy O sorgi tu kau sorgi soy soy बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरणचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर घोटया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी कालसितलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळान रगोचे वतेला आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक त्यो पडसोडीत मुखार मोडपडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बरें देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन धरून आनी चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मय मागोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासता. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून आमच्या बापा हें प्रार्थना म्हणटाना आमी म्हणटा आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. कोणूय म्हणना म्हजो ग्रास म्हाका दी, पूण आमी म्हणटा आमचो ग्रास. सगल्यांचे बरेपणाचें प्रार्थना बापाक करता आनी बरेपणाचें प्रार्थना सगळ्यां पासत करता हांव तेन्ना म्हजे सवेन देवान तर बरेपण दिलां तर देव रावता हांव दुसऱ्या सवेन उदार जातलो म्हूण. म्हजे सवेन तर देव तर बरेपण दाखयता जाल्यार देव रावता, दुसरो मागीर आसतना हांव ताका बरेपण दितलो म्हूण. तरेच करूं ह्या आमच्या बापाच्या प्रार्थनांतल्यान जण एकल्याक कृपा मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां काडणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसोन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुम्याचे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. शांती दी म्हणटा आसतना एकामेकाक दी म्हणटा. जो तर म्हाका बरें करतल्याक हांव शांती दिवंक तयार आसा जाल्यार हांव अडकोना. हांव जांकां बरे भाशेन तितलो मानून घेना तोय त्याच बापाचो रचना न्हय काय. तर हाजी शांती दिताना दुसऱ्या सभेन उदार जावं मारये भाशेन आमकांय मागून घेवंक ही शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मरोपर्यंत कुर्सार मरोपर्यंत आमचे पासत उदार जालो तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केले. मोग वाडोवन दितेल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणाची चाकरी करूं आमची उमेद चडत वचूं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसाराची तू केराडी आमी तुझी किरकोळ भुरगी आमचे गांवचे शेरांतली आगे गांवती बिडोवणी सोर वायटांतली
आमचे गांवचे शेरा